like, subscribe and get notified. Concerns have been raised by locals on Tuesday regarding the ongoing railway track doubling work near the Vadeshwar Damodar Devasthan temple at Maimolem, Vasco. Residents fear that the project may damage or necessitate the shifting of the temple. In response, Vasco MLA assured the public that the temple would be protected. He directed railway authorities to demarcate the area and explore shifting the railway track away from the temple to avoid any impact on the religious structure. देवाच्या जागेचेर हो रेल्वेचो एक डबल लाइन प्रोजेक्ट गेली कितली वर्सां जाली चालू आसा आणि वडेश्वराच्या कृपेन अजून पर्यंत तरी आमकां कसल्याय गजालीचो त्रासदायक असो रेल्वे कडल्यान मागीर ते RVNL असो किंवा रेल्वे साऊथ वेस्टर्न रेल्वे असो हाचे कडल्यान कसल्याच प्रकारचो आमकां एक बाबा धोको असो ना आणि हाच्या उपरांत सुद्धा आजचो ना अशें त्या वडेश्वराच्या कृपेन हांव अजूनय ठामपणे सांगूंक शकता. तरी सुद्धा आमच्या मनात आमच्या भाविकांच्या मनात हांगासरल्या आमचे आमदार आसतना त्या मनात आशिल्ल्यो विवंचना चिंता ज्यो आसा ते दूर जावपाक कसलोय प्रकारची अडचण येवपाक ना हाची पण म्हाका खात्री आसा. वडेश्वर देवस्थान म्हणजे आयचे आनी कालचे न्ही जेन्ना मिटर गेज जेन्ना जी चालू जाल्ली 1908 तेन्ना हे जे फिलिंग जे हांगा जाल्लें पळय हें सगळें शेत आशिल्लें आनी तें फिलिंग जेन्ना तें उरना आशिल्लें तांचे खंय तो भराव खंय व्हांवून वतालो म्हणून दुधसागराक मागून तेंच्यांनी फैलवाले जे आसा फैलवाले म्हणजे रेल्वे कामगार संघ तेंच्यांनी हांगा वडा कडेन हाडून नाल्ल दवरून तेन्ना ती पुजा केल्ली. हें काम तांचेंच रेल्वेचेंच काम आनी तेन्नाच हें रेल्वेचें काम कंप्लीट जाल्लें असो भावार्थ आसा. आनी आयज पर्यंत वर्धापन दिन तसोच आमचो वाडवळ जो आसा ते फैलवाले कामगार संघ करता आनी आमचे वाड्या वयले सगळे आमी वांगडा येवन हांगा करतात. तेन्ना ह्या देवाचें म्हत्व भरपूर आसा भरपूर म्हणजे भरपूर. त्या दिसाक तो मान आमी दुधसागराक पावयता वाडवळा दिसा तेन्ना आयज राजीव बाबा जो आमच्या आमदारांचो फुडाकार घेवन हांगाचें हें सेटलमेंट करपाक फुडें आयज आमच्यो मिटींग आपयल्ली आनी रेल्वेचे ऑफिसर सगळे हांगा येयल्ले तेन्ना सगळें इन्स्पेक्शन तांचें चालू आसा. जाता तितलो देवळाक कसलोच त्रास जायनासतना ते रिटेनिंग वॉल घेवपाचें तांणी हें एश्युरन्स दिल्लें आसा. फुडें तांचें तें मार्किंग डिमार्केशन जातलें आनी ताजे नंतर आमी परत मागीर तांचे कडेन हें करून कितें आतां सेटलमेंट करून देवळाक जाता तितलो बरे भशेन राखून देवूळ राखून फुडें तांचें तें काम हे डबल ट्रॅकिंगाचें काम चालू उरतलें. ही डबल ट्रॅकिंग जाता पळय तेन्नाच्यान आमच्या वाड्यावयले लोक सदींच एक हें जातालें की दूख आसलेली मना की आमचें देवूळ कशें आमी वाचोवपाक जाय खंयच्या पद्दतीन वाचोवंक जाय देवूळ आमचें सांबाळपाक जाय हे सगळ्यो गोश्टी आमी सदींच आमचे प्रत्येक आयतारा आरत जाता येता. जेन्ना एक संजय रेडकर जावं आमकां संजय रेडकरान सांगलें की अशें आहा तुमी आमी मागीर आमदार दाजी साळकर जावं चंद्रकांत गांवस यांच्या संपर्कान सदींच आसताले आनी वाड्यावयले लोक चडशे सगळेच जाण आमकां विश्वास आहा की आयज दाजी साळकर आमदार आमचो हांगा येयलो आनी आमकां एश्युरन्स दिल्लेलें आहा की बाबा आमचें देवूळ हें सेफ करता डिमार्किंग करतलो आनी एक आमकां खरेंच बरें दिसलें की आमचे लोक वाड्यावयले सुद्दां खूब दीस जाले की दूख आसलेली ती तेंच्या मनांतली दूख आतां गेल्लेली आहा. आनी वडेश्वर देवाचें सांगपाचें म्हटल्यार खूब पयलीं पासून आमच्या ल्हानपणा पासून आमी जाणा की खंय घरांतसून भायर सरतना सुद्दां देवा वडेश्वर देवाचें नांव घेवनूच भायर सरता. इतलो जागृत देवस्थान आहा. रेल्वेचें जें काम चालू आसा डबल ट्रॅकिंगाचें आनी आतां थर्ड ट्रॅक येता ताच्या खातीर प्रत्येक कडेन तांची रिटेनिंग वॉल चालू आसा. सो आमकां एक भंय आशिल्लो की फाल्यां आमचें वडेश्वर देवाचें हांगा टेम्पल आसा सो तें कांय डिस्टर्ब जावचें न्ही म्हणून आमी हांगा पळोवपा येयले तांकां रेल्वे ऑफिशल्सांक आपयले आनी फाल्यां ताचें डिमार्केशन जातलें. आनी अजून पर्यंत म्हाका खूब आनंद जाता की अजून पर्यंत शांतीनगर पर्यंत खुबशीं घरां मोडपाक डिमार्केट जाल्ली म्हणजे रेल्वे प्रॉपर्टी नाशिल्ली 2-3 मिटर पूण रेल्वे मोठें मन दवरून ताणेंय बी तशी ती मोडनासतना दे हॅव कन्स्ट्रक्टेड अ रिटर्निंग वॉल. सो पीपल आर ऑल्सो हॅपी आनी तांचेंय काम जाल्लें आसा आनी ऑन दॅट बेजीस ओन्ली वी हॅव टोल्ड देम आमच्या देवाचें हांगा वडेश्वर देवाचें आमकां भावनीक हांगा एक हें आसा अटॅचमेंट आसा. सो ताका देवळाक नाल्यार ताजे कितेंय पार्टाक डॅमेज जावचो न्ही कित्याक आमी सगळे आमी मानतात की देवळाक खंय तरी खंड पडपा जायना म्हणून. सो तांणी आमकां एश्युरन्स दिला की फाल्यां येवन आमी ते पयली डिमार्केट करता एक्झॅक्टली आउटर लायन ताजी जी खंय येता ती रिटेनिंग वॉलाची.